आमी आयज ह्या प्रकारचे जे पांय आसात जे नॉर्मल तो चलत वचपाक शकता अशा पद्दतीचे इक्विपमेंट्स दितात. Very smooth sari. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. ज्या हँडिकॅप मनशाक एक घरांतलो भायर डॉक्टरा कडेन व्हरपाक सुद्दां ताका इतले त्रास पडटा, ताका उबारचो पडटा, ताका गाडयेन घालपाक 4-5 जाणांची मदत लागता, मागीर ताका परत हाडपा खातीर इतलो हें लागता. पर्पल फेस्टाक सुद्दां व्हरपाक म्हाका ताका इतले त्रास पडले. सो हे जे गव्हर्मेंट हे हितून चिंतता, हे डायरेक्शनान चिंतता, ताजे एक आनी गोंयान असो स्टेट ह्या गोंयान हे अशें जाता, डेव्हलपमेंट जाता आनी फ्रॉम द मेडिकल फिल्ड हें एकदम मनांतल्यान सामकें बरें दिसता. ओके. आनी म्हजो एक चलो आसा तो डिसेबल्ड आसा, तो नॉट फिजिकली डिसेबल्ड बट मेंटली डिसेबल्ड आसा, ऑटिझम आसा ताका. सो इवन त्या क्षेत्रांत सुद्दां गव्हर्मेंटान खूब हें केल्लें आसा, सेंटर्स हाडिल्ले आसा. म्हणजे म्हाका पयलीं स्टार्टींग इतले त्रास जाताले की ताका कसो शिकोवचो, ताका कडेन फुडें काडचो. सो जेन्ना एडमिशन तुका सुद्दां म्हाका मेळपाक इतले त्रास जाताले स्कुलान, नॉर्मल स्कुलान ताका कशें हें जातालें, तो एक जाग्यार बसनाशिल्लो, हायपर एक्टीव आसतालो. सो आय हॅव टू टेक लॉट ऑफ एफर्ट्स टू टीच हिम. आनी आतां हांव पळयता की गव्हर्मेंट खूब एफर्ट्स घेतात, बिकॉज ती रेशो जी आशिल्ली ऑटिझमाची रेशो जी आशिल्ली ती एक टायमार आशिल्ली 150 चिल्ड्रन इन समथींग 150 in one autistic children in 150 children. Okay, now it has come to 1 children in 50. The cases have so much increased. So म्हाका एक म्हणपाचें आसा की गव्हर्मेंटान हे दृश्टीकोनांतल्यान सुद्दां ह्या हितूंतल्यान सुद्दां कितें तरी चिंतचें, बिकॉज this is sort of an epidemic which is also coming up. Very good. Expert must be you are good. Very good. आज 4-5 वर्सां जालीं म्हजो पांय काडलेले, पूण तो आमी म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका हेल्प करून घातलो. पूण आतां गव्हर्मेंटाचे आनी डॉक्टरांचे सगळ्यांच्या देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमकां तेंच्यांनी खूब हेल्प केला. सायकली दिल्यात, इलेक्ट्रीक सायकल दिल्यात, चड करून डॉक्टर शुभम आनी जे तेच्या बरोबर स्टाफ आहा तेंच्यांनी आमकां खुबसो हेल्प केला आनी खूब समजून सगळें सांगलां. म्हणून हांवें गोवा गव्हर्मेंटाक आनी त्या डॉक्टरांक सगळ्यांक देव बरें करूं. म्हणजे पांयांनी चलून आनी हात मातसो उखलो ना, त्या खातीर आमी जायते डॉक्टरांक जाय करून डॉक्टरांक आमकां जायते फेसिलिटी दिवन आमकां मिनिस्टरांनी सगळ्यांनी मेळून आमकां खूब हेल्प केल्लो आसा. दिव्याच्या दिव्याच्या ही स्कीम जी केलेली आहा तो एलेम्को ही कंपनी जावन आसा गव्हर्मेंट बेस्ड कंपनी आहा आनी थ्रू हे जे आतां ऑर्गनायझेशन केलेलें आहा आमच्या फेसिलिटी दिवपाक आमच्या हँडिकॅप लोकांक बऱ्यांतल्या बरें आमचे लोक तिका गरजेचे हे आमचे खंयचे स्टेटीनी ना, हे फर्स्ट टायम हे आमच्या स्टेटीन केलेलें आहा. वाल दिता आमच्या सीएमाक, आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, तशेंच आमचे एका हिसोब नासतना आमचो हेल्थ मिनिस्टराक तोय हिंगासर खूब कामां करता. पयल्या हॉस्पिटलाचे मेडिकलाचे फेसिलिटी कशी दिलेली आहा आमच्या सुपर स्पेशलिस्ट वॉर्ड मेडिकल खुबशे व्हडले म्हाका दिसता आमच्या इंडियेक खंयच्याच स्टेटीनी व्हडले हॉस्पिटल ना. आनी तशेंच ही जे आयज हिंगासर आमी सायकली दिता, व्हील चॅरी दिता, जावं ब्रेक्स दिता, मागीर कोणाक आतां मेडिकल कोणाक एका दुसरे फेसिलिटी आहा, वॉकिंग स्टीक आहा, ब्लायंड मनशांच्या खातीर दिल्लेले आहा ब्लायंड स्टीक आहा, मोटरसायकलीचे जे सायकली आहा ह्यो हिंगासर आतां ह्यो थोडे पयशे दिवपाक पयले आहले 50% 50% गव्हर्मेंट दिताले. आतां अशें हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयलां, तेजें मनान आहा की असल्यो फुली फेसिलिटी मेळच्यो लोकांक, कित्याक जाता तितले आमचे थोडे लोक रिजर्वींग पळय आहा तांकां मेळोंकूच जाय. थोड्या कडेन पयशे ना जाल्ल्या कारणाक लागून तांकां लागून एटलीस्ट तेंच्या लायफान तरी तांकां भोंवपाक तरी मेळों दी.
एक फाटी कितें आसता थोडी जी बीच आसता ते दीस रात घरांत पडलेले आसता तांकां एटलिस्ट तेंचे ओन जो फाल्यां पयलीं वचूंक शकता जावं म्हणजे बिचीर वचूंक शकता तेजे तरी तांकां येवपाक गव्हर्मेंटान आनी खूब आमचो मिनिस्टर डॉक्टर सुभाष फर्नांडीस इतले तरेन लोकांचे बरें चिंतलेले आहा आनी अशेंच तरेन चिंतचें आनी ह्या डिपार्टमेंटाक हांव मागीर दिता अशेंच तेणी चालूच करचें आनी जाता तितले सगळी फॅसिलिटी जे डिजर्वींग आहा तांकां येवन मेळच्यो आनी हे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन हे आमकां जालेले आहा म्हणून म्हाका खूब वाटता म्हाज्या फुड्यान एक जॉब मनीस येयलेले एक सुरेश आनी एक कल्लप्पा म्हणून तेंचे आतां ऑलमोस्ट एक वर्स जालें तांकां सायकली घालून गेली आनी खरेंच तांकां पावोवंक पावना आनी तांकां गरज आहा हेची तेका लागून ते फॅसिलिटी आहा ताका सर हांव खंयतरी म्हणून सांगता म्हणजे एक म्हयन्या भितर म्हाका दिसता की अरावंड 20 lakhs वर्थ इक्विपमेंट्स आमी दिले आणि साधारण ते 332 एड्स एंड अप्लायन्सीस 312 एड्स एंड अप्लायन्सीस हांगा दिल्ले आसात आणि आता सगळ्या लोकांक कळटले कारण कोणाक खबर म्हायती नाशिल्ली म्हणजे दिसाक कमीत कमी आमचे 15 पेशंट्स ह्या हातून भितर बेड घेतात आनी तांकां इक्विपमेंट्स वतात 20 lakhs वर्थ ह्या केल्ले आसात पयल्याच म्हयन्या भितर आमी स्टार्ट करून पयल्याच म्हयन्या भितर खूब मोठ्या प्रमाणात जाता कळ्ळें म्हाका दिसता सोल्युशन्स खूब येतली आमी सगळ्यांनीच विश्वास दवरलो जाय डेफिनेटली आमच्या दिव्यांग भावां भयणीक एक कम्फर्टेबल लायफ जगपाक मेळटली